आयज इलेक्शनाचे सगळे लोक जसो दाबोलीचो तसोच वास्को कॉन्स्टिट्युएंसींतलो एवरी कॉन्स्टिट्युएंसींतलो लोक भायर सरला वोट मारता आनी पर्संटेज चोयत जाल्यार फॉरेंस म्हाका दिसता इट विल क्रॉस ओवर 65% वोटींग. ती बरी जायना. ही लोक आयज मोगान येयला, थोडे रागान येयले वोट मारता आनी आयज थोडे लोक रागान वोट मारता आनी येवन जबरदस्ती मोगान मारता. ही लोकांचे राग जो लोकांचो जो आयज एंगर आहा, राग भितर आहा, तो आयज आमची गोंयची भाव भयणां एक बरो MLA जिखोवन काडटलो एवरी कॉन्स्टिट्युएंसी हें दाखोवन दिता. आनी ह्यो म्हणटा तो आमच्या गोंयकार भाव भयणांक वोटरांक एवरी वोटरांक हो म्हणटा तो एक रायट टायम की चूज ए गुड कॅन्डिडेट आनी प्रॉपर पर्सन. कोण जो मनीस जो आपल्याक ज्या आपल्या लोकांचे काम करतलो, लोकांक आपलो इल्लो टायम दितलो आनी लोकांक म्हणटा तो कितें वोटरांक म्हणटा तो सगळे बरे हेजेर दवरतलो. असलो कॅन्डिडेट आयज चिकोन दिवपा जाय. थोडे कॅन्डिडेट आहा जे इतले वर्सां जिखोन येयले पूण आयज पासून लोक तेंचेर फॉरेस्ट बेजार जाला. थोडे कॅन्डिडेट आमच्या दाबोले कॉन्स्टिट्युएंसींत आयज थोडे जे पयलीं आदले दादागिरी कोता, दादागिरी वोटरां कडेन दादागिरी कोता. लोक बाडे भिवून तांकां हें जाता, कडकड येता. पूण ही जेन्ना मोगान तुमी लोकांचो वोट मागता, पूण जेन्ना तुमी पावरान येयल्या म्हणटकूच लोकांक वोटरांक दादागिरी दाखयता. अरे कसली पॉलिटिक्स ही कसली पॉलिटिक्स. आयज जेन्ना भोंवता आसतना लोक बेश्टो येवन तेंगता तांकां किंवां भिवून तेंगता एक एक. सो हेसली पॉलिटिक्स करप जायना एनी पॉलिटिशनाक. आनी आयज लोकां कडेन हांव मागतां की तुमी बरो आमदार एक कॉन्स्टिट्युएंसीन जिखोवन काडा आनी जो असलो MLA जिखोवन काडा की तुमची 5 वर्सां तुमची सेवा करतले आनी तुमच्या बरोबर रावतले. तसलेच कॅन्डिडेट आयज तुमी MLA जिखोवन दिया. हेंच आयज तुमी सगळे भाव भयणांनी आनीक एक रिक्वेस्ट, जोरी तर कोणूय देखून उरला तेणेय देखून भायर सरोन हें 100% वोट करचें. हो एक हक्क जो वोटिंगाचो.